रिसेंटली कला अकादमीन तुजो अरंगेट्यम जाल्लो आहा, सो कितें एक्झॅक्टली तुका सांगचें दिसता आतां? आय हॅव बीन डान्सिंग सिन्स आय वॉज 6 years old आणि हांव 2 वर्सांच्यान आय हॅव बीन प्रॅक्टिसींग फॉर दीस अरंगेट्यम. आय हॅव बीन प्रिपेरींग फॉर इट आनी फायनली जालें. सो हांव सामकें इट फील्स गूड. आय एम हॅपी दॅट it was done well and I'm really happy with my performance. सगळीं आयलीं हय बरें दिसलें आमकां. When you was preparing for this, so what was the challenging factor? आय थिंक सो हांव हरशीं स्पेनान रावता आतां. हांव कॉलेजीन आसा सो आनी म्हजी क्लासी दुबयन आसता. सो हांव फॉर द होल मंथ ऑफ जून म्हाका कॉन्स्टंटली एवरी डे प्रॅक्टीस करपा जाय आशिल्लें. एवरी डे फॉर मे बी 3 hours per day. सो तें सामकें म्हाका पांयान बी इंजरी बी आयलें. सो तें सामकें हें जालें. सो या that was the most challenging part. तो अरंगेट्यम परफॉर्मन्स आसलो पळय, तो कितक्या वरांचो आसलो? 2.5 नाजाल्यार 3 वरांचो जालो. हय. सो तेका स्पेशली कितें प्रिपेर करचें पडटा? लायक तर ताका पयलीं म्हाका कॉस्ट्यूम मेकअप सगळें घालचें पडटा. मागीर स्टेजीचेर बी पुजा करची पडटा. मागीर बॅक स्टेज स्ट्रेचींग बी, फायनल टचअप्स, मागीर प्रोग्राम स्टार्ट जाता. तुका तेका लागून स्पेशल कोणें ट्रेन केल्लो? तर ताका लागून म्हजे गुरू आसा, गुरू विनी बी ईश्वर, आनी म्हज्या इन्स्टिट्यूटान अंतरा इन्स्टिट्यूट दुबयन सगळी टिचरी बी आसात थंय. सो तिणें म्हाका प्रिपेर केलें. जेन्ना तूं भरतनाट्यम डान्साक जे एंट्री जाल्ली तुजी पयलीं स्टार्टिंगच्यान जेन्ना तूं क्लासीस घेतालें, तेन्ना कितें चॅलेंजींग फॅक्टर आसलो? सो हांव पयलीं सिंगापुरान क्लासी घेतालें. तेन्ना म्हाका आय थिंक डान्सूच करपाक त्रास जाताले. बिकॉज हांवें केन्ना कांयच फिजिकल एक्टिविटी तशें केलें ना. आय वॉज 6 years old. सो म्हाका ते टॅक्नीक बी, तकली कशें हालोवपाचें आनी हाताचें अलायनमेंट बी सगळें तशें दॅट वॉज द चॅलेंजींग पार्ट. बट ते प्रॅक्टिसान जाता तें. सडनली तुवें भरतनाट्यम करपाक जाय म्हणून तुका अशें कित्याक दिसलें? सो एड्युकेशन बरें आसलें न्हू? सो हांव एक दीस मम्मा बरोबर टी पळयतालें. सो आमी ते डान्स रियलिटी शो पळयतालीं आनी ताजेर एक वन गर्ल ते भरतनाट्यम परफॉर्म करताले. सो हांवें ते पळयलें आनी मम्माक सांगलें, मम्मा म्हाका ताजे भशेन डान्स करपाक जाय. सो मम्मान सायन अप केलें फॉर डान्स क्लासीस. खुबशे जण न्हू भरतनाट्यम डान्स शिकून वेस्टर्न हेका वयता डान्साक. सो तूं फुडें भरतनाट्यम कंटिन्यू करतलें वो वेस्टर्नाक बीन मूव जातलें? दोनी. सो म्हाका भरतनाट्यम कंटिन्यू करपा जाय. हांव आतां म्हजें नॅक्स्ट स्टेप इज म्हाका सगळी एग्जामी करपा जाय. आनी हांव स्पेनान रावन कितें तरी स्पॅनिश फोक डान्स, अशें ट्रेडिशनल स्पॅनिश डान्स शिकपा जाय म्हाका. दॅट इज ऑन माय लिस्ट. आमकां खुबशे जाण अशें दिश्टी पडटा भरतनाट्यम डान्स शिकून वेस्टर्न हेका वयता डान्साक. कितें इजी पडटा जेन्ना भरतनाट्यम तूं डान्स शिकून वेस्टर्नान वयता, अशें कितें आहा? हय, बिकॉज भरतनाट्यम सामकें डिफिकल्ट आसा. सो बॉडीक बी सामकें स्टॅमिना आसपा जाय. लायनीचे यू हॅव टू नो द कॉन्सेप्ट ऑफ स्ट्रेट लायन्स आनी सगळें. आनी सो वेस्टर्न डान्सान खूब युजफूल आसा बिकॉज बॉडी कंट्रोल शिकता आनी सगळें लायक अशें it teaches you like how to use your breath, how to use your stamina, where to put more, which part of your body to put more power in. So ते सगळे help जाता. भरतनाट्यम डान्सान न्हू एक्सप्रेशन आनी लिपसिंग ताजेरूय वर्कआवट करचें पडटा. हातून तुका कितें डिफिकल्टी आयल्या? भरतनाट्यमान लिपसिंक नासता. यू कॅनॉट लिपसिंक वेन यू आर परफॉर्मिंग. सगळें स्टोरी टेलिंग एक्सप्रेशन्सान आसता. एक्सप्रेशन्स आनी हँड जेस्चर्सान. सो ते बिकॉज लिपसिंग करपा जायना, सो ते स्टोरी सांगपाक यू हॅव टू डिपेंड ऑन युअर फेस. सो ते सामकें दॅट्स व्हेरी इम्पॉर्टंट. सो ताका सेपरेट ट्रेनींग जाय. ताका अभिनया म्हणटात. सो ताका लागून सेपरेट ट्रेनींग करपा जाय. आतां कोणाक भरतनाट्यम डान्स खबर ना, सगळ्यांक खबर आहा, इन बेजीक कोणाक खबर ना, जाल्यार तूं कशें एक्सप्लेन करतलें?
सो भरतनाट्यमान 2 फॅक्टर्स आसात, एक डान्स फॅक्टर आणि एक लायक आय सेड अभिनयाचो फॅक्टर. सो there are some performances खंय there's only dance, there's no storytelling, there's no abhinaya, there's no expressions, फक्त smile करपाचें. But then there's some dances that are both dance आणि storytelling, and then there's some that's only storytelling. So but भरतनाट्यमान सगळें आसता, डान्स, storytelling, अशें लायक रिदमीक फॅक्टर आसा आनी फक्त स्टोरी टेलिंग बी आसा थंय. समज हांव म्हज्या रंगेटमान हांवें एक गणपतीच्या स्टोरीचे डान्स केला, सो ताजेर दोनीय आसा, डान्स आनी अभिनय आसा. सो अभिनयान हांव ते सगळे डिस्क्रायब करता की हाव हीज हेड वॉज कट ऑफ आनी एलिफंट हेड वॉज पुट, ही वॉज ब्लेस्ड, ते सगळे पार्वती बी नाताल्यात आनी तागेलो बॉडी बी केल्या फ्रॉम हर सॅन्डलवूड, ते सगळें हय. सो दॅट्स इन्क्लुडेड. भरतनाट्यम डान्सान एंगर सायड आनी स्पिरिच्युअल सायड तुका खंयचे क्लोज आहा? आय थिंक म्हाका हरशी स्पिरिच्युअल सायड इज मोर क्लोज, बट हांवें जेन्ना म्हजें अरंगेटम केलें तेन्ना म्हजें एक दुर्गाचें तातूंत दॅट इज एंगर, दॅट इज मोर बाय एंगर एक्सप्रेशन परफॉर्मन्स. सो तें हांवें सामकें, दॅट वॉज, आय थिंक दॅट वॉज माय बेस्ट परफॉर्मन्स, म्हजें एंगर खूब भायर आयलें तेन्ना. बट युजली म्हाका स्पिरिच्युअल चड आवडटा. तू वेस्टर्न डान्सूय करता, क्लासिकल डान्सूय करता, जेन्ना भरतनाट्यमान सोलोय आहा आनी ग्रुपूय आसता, हातून तू सोलो चड कम्फर्टेबल आहा इन ग्रुप कम्फर्टेबल आहा? आय थिंक हांव इन ग्रुप चड कम्फर्टेबल आसा, बिकॉज हांवें केन्ना हाजे पयलीं सोलो केलें ना, हांवें फक्त ग्रुपान डान्स केला. आनी म्हाका ग्रुपान डान्स करपाक चड आवडटा, बिकॉज आय लायक द प्रोसेस ऑफ performing, rehearsing with all of my friends अशें ग्रुपान बी. आनी एखादी आमी जेन्ना ग्रुप परफॉर्मन्स करता तेन्ना ते कोरियोग्राफीन इंटरॅक्शन्स बी आसा बिटवीन द डान्सर्स, म्हाका ते खूब आवडटा. सो हय. आनी केन्ना केन्ना स्टेजीर बी यू कॅन, इफ यू आर डान्सिंग विथ अदर पीपल, यू कॅन डिपेंड ऑन दॅम समटायम्स कितें जालें जाल्यार. सो म्हाका ते आवडटा. भरतनाट्यम डान्सान न्हू ट्रेडिशनल आमचे म्युजिकल इन्स्ट्रुमेंट आहा पळय ते वाजता आनी लिरिक्सूय आसता, ताजेर तुका कितें सांगचें दिसता? हरशी म्हणजे भरतनाट्यमान वेगळे वेगळे भाशाच आसा. सो संस्कृत आसा, तमिळान आसा लिरिक्स. सो म्हजे टीचर बिफोर टीचिंग मी द डान्स शी एक्सप्लेन्स द मिनींग ऑफ द लिरिक्स. सो बेस्ड ऑन दॅट हांव ते स्टोरी टेलिंग बी बिल्ड करता, एक्सप्रेशन्स रिवायज करता, हांगा कितें आसपा जाय, हांगा कितें आसपा जाय. मागीर ते इट हेल्प्स, it's basically the backbone of the dance, because the full dance is about that story, about those lyrics. And sometimes it's normal ki the same line is repeated maybe 4 times. So there, as each line is repeated, the expression becomes stronger with each line. So there ek asta. एका आर्टिस्टाक न्हू एक बेटर परफॉर्मन्स दिवपाक लँग्वेजीचेर मोग आसपा जाय अशें लोक म्हणटा, आनी थोडे आर्टिस्ट हे फिली करता आसपाक जाय म्हणून. तुका कितें दिसता? So I learn a lot of languages. I love learning languages. हांवें आतां स्पॅनिश, पोर्चुगीज, सगळे फ्रेंच बी शिकता. आतां हांव मराठी शिकता. म्हाका दिसता की म्हाका मॅन्डरीन चड आवडटा. आय हॅव बीन लर्निंग इट सिन्स आय वॉज इन किंडरगार्टन इन सिंगापोर. हांव स्कुलान बी शिकतालें. आनी मॅन्डरिनान बी एल्फाबेट बी नासता, सो ते शिकपाक इट्स व्हेरी डिफिकल्ट, बिकॉज ते सगळे शब्द बी मेमोरायज करचे पडटा. कितें स्ट्रक्चर आसता, ताका कॉन्सेप्ट आसता बिहायंड द लँग्वेज, बट अशें बेस बी ना लायक एल्फाबेट तशें कितें. सो आय थिंक दॅट्स व्हेरी ब्युटिफूल अबावट इट, आनी सो आय लव दॅट वन द मोस्ट. तूं आर्टिस्टीक वेन वयतलें म्हणून तुवें परस्यू केलें लँग्वेज, ओ आनी कितें रिजन आहलें? अशेंच म्हाका देर इज नो स्पेसिफीक आर्टिस्टीक रिजन. म्हाका आय जस्ट लायक लर्निंग अ लॉट ऑफ लँग्वेजीस. जेन्ना हांव वेन एवर आय कम अक्रॉस अ न्यू लँग्वेज ऑर आय मीट समवन हू स्पीक्स अ डिफरंट लँग्वेज दॅट आय एम नॉट फेमिलियर विथ, म्हाका आय ऑलवेज हॅव द वॉन्ट टू लर्न दॅट लँग्वेज. सो सद्याक टोटल कितके लँग्वेज जाणा तूं? सद्याक 7 लँग्वेजी. नांव सांगू शकता? हय, इंग्लीश, हिंदी, कोंकणी, स्पॅनिश, कोरियन, मॅन्डरीन
आनी पोर्चुगीज आनी हांव आतां मराठी शिकता. सो जेन्ना इतके लँग्वेजीस शिकला सो बेजीक तूं जाणा कितें आहा तें सो कितें फायदो जाता. सो हांव हे लँग्वेजी कामान बी यूज करपाक शकता इन द फ्युचर आनी फ्रेंडा बी इट्स इजियर टू मेक फ्रेंड्स वेन यू कॅन स्पीक अ लॉट ऑफ लँग्वेजीस आनी हय अशें म्हाका अशें दिसता की एवरी लँग्वेज ऑल लँग्वेजीस are connected. That's what I like. Whenever I'm learning a new language, I find a way to connect that language to languages that I already know. So that's the most fun part about it. जशें तुवें आमकां सांगलां तूं एब्रॉड स्टे करता. अरंगेत्रम तुवें गोंयान कला अकादमीत कित्याक चूज केली. तूं एब्रॉडूय करूं शकतालें हय पण आनी दुबय इन्स्टिट्यूशन कित्याक चूज केलें. so since we decided to do my Arangetram, we decided that आमी गोंयानूच करतली Arangetram because this is my place of birth, this is my hometown. So आनी चडशे लोक my whole family lives here, so म्हाका हांगाच करपा जाय आशिल्लें Arangetram. So आमी we decided that it would be in Goa. आनी कला अकादमी प्लॅटफॉर्म कित्याक चूज केलो. So एक तर I wanted to definitely do it in Goa आणि second हांवें Kala Academy choose केलें because it's a very prestigious platform especially for any Goan artist, actor, dancer, singer to perform. Even when international artists come to perform in Goa, Kala Academy is where they perform because it's one of the most important platforms here for art. आतां अरंगेत्रम जालो तुका सर्टिफिकेट बा मेळ्ळी आतां नेक्स्ट कितें आहा तुज्या हितून. सो आतां नेक्स्ट म्हाका म्हजी सगळी भरतनाट्यमाची एग्जामी करपा जाय. सो बिकॉज म्हाका इन द फ्युचर म्हाका भरतनाट्यम शिकोवपा जाय भुरग्यांक. सो ताका लागून म्हाका म्हजी सगळी थियरी एग्जाम्स करपा जाय. डिप्लोमा सर्टिफिकेट मेळपा जाय म्हाका. ती तूं इंडियेंतल्यान करतल्यो ते भायल्यान करतली परस्यू. इंडियेच्यान. खंयसर. सो हांव आतां कला निलयम स्कूल ऑफ आर्ट्साच्यान ऑनलायन क्लासी घेतलें. म्हजे गुरूचें नांव प्रार्थना कौशिक आसा. सो हांव आतां ऑनलायन क्लासी घेतलें फ्रॉम स्पेन आनी ऑनलायन एग्जामी बी आसतात. सो हांव थंयच्यान ऑनलायन एग्जामी करतलें. भुरगेपणांतल्यान तुवें डान्स स्टार्ट केला आतां तूं ह्या लेवलाचेर पावला. डान्स कसो डिफायन करता तूं आनी कितें शिकला डान्सा थ्रू. सो म्हाका जेन्ना हांव धाकटें आशिल्लें तेन्ना डान्स वॉज जस्ट डान्स फॉर मी. म्हाका आय वॉज जस्ट एन्जॉयेबल. बट आतां हांव खूब शिकलां. सो आय हॅव लर्न डिसिप्लीन, आय हॅव लर्न perseverance, consistency, ki every day you have to show up, otherwise it's very difficult. I've learned how to take care of my body. I've also learned a lot about, because amche Bharatnatyam and dance it's mostly storytelling. It's about amche gods and all of those stories. So how te bhi shikla through dance.